सूर्याच्या किरणांनी ग्रंथ लोकार्पण करूंक ताची मानाची हजेरी हंगा बाब मेल्विन रॉड्रिग्ज तुमच्या मैफसाच्या हातांनी सूर्याच्या किरणांनी ग्रंथ मुकलीक जाऊ. वेदी वयल्या फादर आर्चिबोल्ड, फादर पियूस केंदावलो, फादर स्टीवन पिरेरा, स्टीवन क्वाड्रस, जोसी, फादर सांतो मायर, फादर डेनिस गेले जाई जाई, आणि याजक बाबा नो धर्म बहिणी नो बरोवप्या नो बेबिंबस कुटुंबाच्या नो म्हज्या मोगाच्या नो सुमेस्तान देव बरी सांज दिव. इतलेच आपुरबायेचें सोबीत पुस्तक पटलून दोन रावूंक एक 5 मिनिटांस पय अवकाश दिनासतना मॅक्सिम म्हाका हांगा आपयला तुमच्या लागीं उलयचंय म्हणून. आमकां सूर्य उजवाड दिता, वत दिता म्हणून कळीत आसा. गुंची एक कूस सूर्याक तान करताना दीस येता म्हणूनय सकाळी नाही तरी थोड्यांक तरी कळीत आसा. आमी करची चडीत कामां, मनशान करची चडीत कामां सूर्याच्या उजवाडान मात्र साद जाता. मनशा जिविताची सगळी रीत सूर्याच्या उजवाडा भोंवतणी म्हणून आसा तरी आमी सगळे वयस सूर्याक शरण जाता तरी येद्या व्हडल्या सूर्या विशीं, त्या सूर्याचे सक्ती विशीं, ताच्या अस्तित्वा विशीं आमी केदाळे चिंतूंक वचना. बिनफेरी बिंबस कोंकणी संवसाराचेर किरणां फांकूंचो एक सुर्यो. आपल्या पदा मरिफात तो आमकां सदांय उजवाड दिवन आसा अशें आमी चिंतता. आमची चडावत कार ही ताची पदां नासतना सोबानात तरी आमी विनफी बिंबसा विशीं, ताच्या सत्ते विशीं, ताच्या साहित्याच्या बळा विशीं, ताच्या साहित्याचे विशिश्टते विशीं समजून वचना. असली समजणी सगळ्यांक आसना, असली समजणी भोव थोड्यांक मात्र आसता. जी ही भोव थोड्यांक जी समजणी आसा ते मनीस ती समजणी हेरांक पाशार करूंक चिंतिना, तांकां ती गरजी दिसना. आनी गरज दिसल्यारय तांकां पावकी मेळना. नमान बरोवप जेजू नेमाळ्याक ही एक गरज भोगल्या. गिन्यांनी व्यक्तींनी ह्या सूर्याच्या किरणांची सकत जी पार केल्या ती सगळी म्हाका दिसता ह्या एका पुस्तकांत एका जाग्यार छापून आयल्या. खंयच्याय साहित्यांत असले काम जावचे अपरूपाचे, असले अपरूप अपुरबायेचे महत्वाचे आनी गरजेचे काम करून फुडें सरिल्ल्या नामान बळूक जेजू संपादक मंडळीक हांव तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन शाबास म्हणटा. आनी ह्या पुस्तका खातीर ज्या लेखकांनी लेखनां बरयल्यांत तांकांय तुमच्या तर्फेन उल्लासिता. विनफी रॉड्रिग्जा विशीं उलयतना आमी भोव जागृत आसाचे पडटा. आमी विनफी रॉड्रिग्जा विशीं उलयतना भूत काळाची म्हळ्यार सोडून गेल्ल्या काळाची भास उलोवची न्हय. आमी विनफी रॉड्रिग्जा विशीं उलयतना वर्तमान काळाची भास उलोवंक जाय. विनफी रॉड्रिग्ज म्हणलो सूर्य किरणां फांकून आसुल्लो म्हणून आमी म्हणचें न्हय. विनफी रॉड्रिग्ज म्हणलो सूर्य आमचेर उजवाड फांकून आसा म्हणून आमी उलयचें पडटा. आमी उलयचें पडटा. असलो सूर्य केदारे उजवाड फांकूनचें काम रावयना. असलो सूर्य केदारे उजवाड फांकूनचें काम रावयना. तो आज जाल्यारय आपल्या पदा मरिफात, संगीत मरिफात
आमचेर उजवाड फांकून आसा आनी फलान जाल्यारी फुडारान जाल्यारी पदां मरिफात संगीत मरिफात तो आमचेर किरणां फांकून आसतलो. आनी त्या दिशेन बिलफेरी बिंब सच्यो संगीत कोळ्यो ताची पदांची पुस्तकां नाटकां काणयो कविता आयल्या वर प्रगट जाल्ले नंदिनीन प्रगट केल्ले अध्ययन ग्रंथ आनी आतां प्रगट जाल्ले नामान बाळूत जेजू आनी प्रगट केल्ले सुर्याच्या किरणांनी विश्लेशनात्मक ग्रंथ ही सगळीं म्हत्वाची जावन थारतली. खंयच्याय समाजांत म्हाका दिसता कांय 100 वर्सां एक फावटी महापुरुष जल्मतात, महान मनीस येतात वेतात. पदारश्च्यांत आनी संगीत रश्च्यांत ऑस्ट्रियाच्या मोझार्टाक विकवाडलो कोणी नांत म्हणटात. अमेरिकन जाल्यार सॅमी खान, जिम एलिंगटन, मागीर जॉनी मर्स, हर्बी कारमायकल तसले फामाद गीतकार जावन गेल्यात. परंतु कोन पोर्टर आनी जर्मनींत कूट वे, ब्रिटनांत आमचो जॉन लेनॉन आनी पॉल मॅकार्टनी हे कळीत आसा तुमकां, एल्टन जॉन हे सगळे फामाद गीतकार जावन गेल्यात. आमच्या हिंदून आनी उर्दून घेया, नजरुल सुलतानपुरी, साहिर उद्यानवी, आनंद बक्षी तसले फामाद गीतकार जावन गेल्यात. आनी आमच्या कोंकणींत कोंकण खगोल बीन फेरिबिंबस असली एक मर्याद, असलो एक धर्म, असलो एक गौरव आमकां सदां दिवन रावतलो म्हणच्या कांयच दुबावना. खंयच्याय साहित्यांत सृजनात्मक साहित्य जायते निर्माण जाता, सृजनेतर साहित्य निर्माण जावचें बहुणें गद्य साहित्य प्रबंध साहित्य तसलें. नामान बाळूत जेजून एक पत्रिका उद्यमांत आसच्या एका संस्थान असले एक अर्थभरीत मेचवणेचें गरजेचें आनी महत्वाचें काम केलां. आनी हें पुस्तक मोकळी करूंक म्हजी अर्हता कितली ही म्हाका खबर ना, जाल्यारय म्हजेर वर्त मोग दवरलो नमान बाळूत जेजू संपादक स्टीफन पेरेरान म्हाका हांगासर आपयला. ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी वेदी वयल्या आनी वेदी मुखल्या समेस्तांक मस्त देव बरें करूं.